घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर आज आमकां जण एकल्या म्हणटागी साम चॅप्टर 5:3 पळया बो अपुर्बायेचें दाविदाचें किर्तन पळया बो अपुर्बायेचें पळया. सर्वेस्परा सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. परतून म्हणटागी आमकां जण एकल्यांक सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार आज हांव दवरतां. सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार हांव दवरतां. कित्याक सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. ह्या सकाळीच्या वेळार 5:30 वरां सुमार 2000 लागीं भाव भयणी तुमी ह्या मागण्या पळोवन आसतात. मागीर कितली भाव भयणी सगळो दीस ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा. उतार आज आमकां म्हणटा की बा अपुर्ब्यान पळया सर्वेस्परा सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. आज ब्रेस्ताराच्या दिसा सगळो दीस तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. कित्याक आज तुजेरच म्हजी नदर लायता. कित्याक तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजो भरवसो, तुंच म्हजो जीवदाता, तुंच म्हजो आदार आनी तुंच म्हजो सर्वस्व आसा. आज तुजेर हांव नदर लायता. कित्याक म्हळ्यार आयचो दीस तुवें म्हाका चलोवन व्हरूंक जाय. येवच्या सगळ्या वायटांतून तुवें म्हाका निवारूंक जाय. तुवेंच म्हाका वाट दाखोवंक जाय. त्या खातीर म्हजे देव म्हणटा की स्वयं हांव तुज्या सांगात येतलो आनी म्हजी कृपा तुका लाभला. म्हजी कृपा तुका लाभला. त्या खातीर म्हजे हर एका वेळार विन जावन आसलो. म्हणल्यार स्वयं देव म्हजे सांगाता आसलो. त्या खातीर आज म्हणटा की परतून पळया कित्याक 5:1-2 पळया सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्कारा चिन दी. वर्स 2 म्हजे बोबेचो तळो आयकून घे. म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा तुज्या लागीं हांव प्रार्थना करतां. ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुज्या लागीं प्रार्थना करतां. कित्याक तूं म्हज्या बोबेचो तळो आयकताय. तूं म्हजे मागणे आयकताय आनी आज तूं म्हाका आशिर्वादीत कर. आयचो दीस तूं म्हाका चलोवंक आदार कृपा बळ लाभयता. त्या खातीर देवाक आज आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवास या सोम्या आज कर म्हाका एक हातीर तुज्या मोगाची. कित्याक म्हणल्यार अपुर्बायेची शिकवण मोठ्ठी आज मोग. आज मोग आसता लेगीत द्वेश आसना. ह्या सकाळच्या वेळा आमची सगळी गरजो जेजूच्या हातांत समर्पीत कर म्हणया वेळा.
शांती सदान जीवन मुझे धनिया साम एक स्तुति गायन कर मका सोमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे धनिया जाऊये स्तुति गायन परत म्हणे आम्ही कर्मा का सोमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे धनिया जाऊये स्तुति गायन द्वेष मोसो रासाते मोगा संदेशाड तू केलेल्या कावे बोक्साने मोगांदी तू बावासात बाबाची बोदोरो आयल्या सोम्या उपकारे समाग कर माका सोम्या आज मुनिया जण एकले कर माका शांति साधन जीवन मुझे धनिया सावे स्तुति गायन कर मका सुमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे धनिया स्तुति गायन आज जाऊ आमची जिबी जणकल्याची हे स्तुति गायन म्हज्या मोगाचें हांगासर 2 टेस्टमनी आमी आपुरबायन आयकुया. म्हजें नांव अरुण आनी हांव मंगळूरतान उलयतां. थोड्या तेंपात आमी आर्थीक परिस्थिती आमची बरी नासली, ताका लागून ब्रदर प्रकाशाक आमी विनवणी घाल्ली आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर वाचूंक सांगलें. आयजाया 48:17 आनी किर्तन 95:7 वाचूंक सांगलें आनी आमी तें उतर भक्तीन वाचून सुरू केलें. थोड्याच दिसांनी आजापानी म्हणले बरी आमचे आर्थीक समस्येतावन आमकां सुटका लाभली. त्या खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या कुटुंबाक आनी तेच्या सर पंगडांक देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. देव बरें करूं. हांव मेपल हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवं आशेता. म्हज्या पुताचा 12 म्हयने थंय कोंकली आसली. कितले वखद करल्यार गूण जावना. तवळ ब्रदराक आमी पिटिशन घायलें. तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तेंची रिपीट करते आसली. तेचे कोंकली गूण जाल्ली आनी 12 म्हयने त्या उपरांत ताका अलर्जी जाल्ली. तेंचे आमी वर्ड रिपीट करते रावली. ताका अलर्जी गूण जाल्ली आनी आमच्या कुटुंबांत साबार आश्चर्य करला. धन्य देवाक हांव काळजां आसून अर्गां पेटयता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जण एकली ह्या सकाळच्या वेळार 5 भासोणी 9 आयकुया आमी. साम 51:10, मॅथ्यू 11:29, आयजाया 30:18, साम 94:14, तशेंच साम 57:1. आपुरबायन आमी मागया कित्याक म्हणल्यार आज तुमकां मेळून जाल्यार फाल्यां बरें करून तुमी बायट करया, नाजाल्यार पेपरार बरोवन घेया. आमी सांगात म्हणया वेळार साम चॅप्टर 51:10, एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29, म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आयजाया चॅप्टर 30:18, पूण सर्वेस्पर तुमकां दाय देखूंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकूत करूंक तो उरता, कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. साम चॅप्टर 94:14, सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपल्या दायसांक सांडचो ना. साम चॅप्टर 57:1, म्हजी काकूत कर देवा, म्हजी काकूत कर, कित्याक हांव तुका शरणा येता. वेगळा सोंपोसर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. आपुरबायेची 5 भासोवणी आज आमी सकाळची उसारत आसतना आयचो सगळो दीस ह्या भासोवणीचेर आमी मांडून हाडया. पळया, फर्स्ट साम 51:10 सकाळी चेडो मागा, एक निर्मळ काळजा खातीर मागा.
मॅथ्यू 11:29 आज बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो जेजू म्हणटा. आयसाया 30:18 कित्याक तो आमकां दाया दाखोवंक तयार आसा. साम 94:14 पळया, कित्याक तो सोरसोय ना तो सणसोय ना. परतून साम 57:1 पळया, हर एका वेळार तो आमकां काकू दाखोवन आसा. ताची इतल्या अपुर्बायची भासोणी, त्या भासोणीचेर आज आमी जियोवया. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मर्लेन बेळमांतावन म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या उपकाराची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. हांव नर्सान प्रायवेट हॉस्पिटलांत काम करनासलें आनी म्हाका कामांतय कश्ट आसले. ह्या वेळार गव्हर्मेंटाचे CHO कॉल फॉर जालें आनी हांवें ताका एप्लाय केलें. पूण म्हाका हें एग्जाम पास जातांगी ना म्हूण भंय आसलें. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करनासलें. आनी म्हाका एग्जामान बरे मार्क्स मेळ्ळे आनी सिलेक्शन जालीं आनी प्लेसमेंटान म्हाका म्हज्या घरा लागींच काम मेळ्ळें. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घन दितां. म्हज्या पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. हांव उप्पिनंगडीतावन हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका 2 हप्त्यातावन मस्तो ताप आसलो. मेडिसीन केल्यारय गूण जावना. ब्लड टेस्ट करतना रिपोर्ट नॉर्मल आसलो, पूण ताप मात्र गूण जावन नातले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 30:2, विजडम चॅप्टर 16:12 धाडलें. हांवें तें कंटिन्युअस रिपीट करून आसलें. 2 दिसांनी म्हजो ताप कंप्लीट गूण जालो. हे देवडा उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घान दितां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय एडोर यू जीजस. लव यू जीजस. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जण एकले मोठवो नियाळ करता आसतना अपुर्बायेचे देवाची उतर पळया. 1 जॉन चॅप्टर 4:19 देवान आमचो पयलो मोग केलो. देवान आमचो पयलो मोग केलो. देखून आमी मोग करचो. देखून आमी मोग करचो. देवान आमचो पयलो मोग केला. देखून आमी मोग करचो. आज मोगांत आमचे स्वार्थ आसूंक नजो, निस्वार्थपणाचो मोग देवान आमकां केला. त्या खातीर आमी प्रत्येक तरान आज एकामेकाचो मोग करतना आज ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आमी निस्वार्थपणाची सेवा आमच्या भावांक आमच्या भयणींक आमी एकामेकाक दिवंक जाय. 1 जॉन चॅप्टर परतून पळया 4:16 to 17 पळया घडी भर आमी. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग आमी वर्सान वर्सां आयकल्या. देव म्हणल्यार मोग. आनी आमी 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 आमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मा आमच्या भितर आसा. साम 94:14 देव आमकां सांडचो येना, सोडचो येना. जोशुआ 1:9 खंय गेल्यार देव आमच्या सांगात येता. एक्सोडस 14:14 हर एक वेळ तो आमचे झुजता, आमकां राखता, सांबाळटा. जफानिया 3:17 हर एक वेळार तो आमचे झुजतालो, झुजारी जावं आसा. जाकारिया चॅप्टर 2:9 हर एक वेळार तो आमच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर जावन देव आमच्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8:31 जाल्यार आमी आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हज्याच भावाचो हांव मोग करता गी, म्हज्याच भावाक हांव आदार दिता गी, म्हज्याच भयणीक, म्हज्याच घोवाचो, म्हज्याच बायलेचो हांव मोग करता गी. देव मोग करता. हर एक दिसा देव आमचो मोग करता. हर एक दिसा देव आमकां आदार जावन आसा. इतली भासून वाचली हर एक दिसा तो देव आमच्या सांगात आसा. जसे देवान आमचो मोग केला तशें हांव म्हज्या भावाचो मोग करता गी, हांव म्हज्या भयणीचो मोग करता गी, हांव म्हज्या घोवाचो ह्या बायलेचो मोग करता गी. फर्स्ट पावंडो जावन आसा. आमी जायत्यो पटी दुसऱ्यांचो जायतो मोग करता इमोशनली आनी जायते दिता हांव, मागीर आमी रडोन बसता सगळे घेवन गेलीत म्हणून. जाल्यार आमच्या कुटुंबाक आमी कांयच दिना. कितल्या पटी कुटुंबाच्या ल्हान ल्हानशे 2 सणस एका सणस जाग्या खातीर आमी कोर्टान केस घालून बसता, कोर्टान केस घालून बसता. हांगा 50-60 लाख दुसऱ्यांनी गेल्यार घेवन खावन गेल्यार आमकां जायते फरक पडना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या चालत्या जिवितान आमी देवा सांगाता जियेचे जाला, देवा सांगाता रावाचे जाला. पयलो जसो तुवें तुजो मोग करताय तशेंच
तुझ्या भावाचो, तुझ्या भयणीचो, तुझ्या कुटुंबाचो, तुझ्या घोवाचो, तुझ्या बायलेचो, तुझ्या भुरग्याचो मोग करूंक जाय. आज जायते पटी म्हणजे आमच्या चालत्या जिवितान बायलान आमी भुरगीं आसता, बायलान जाय नाकलोसो मोग करता. कितले बरें स्माईल, कितल्या बरें बा उतरा जाल्यार घरांत आज कुटुंबान देव रास करता. आज म्हणजे हांवें आनी तुवें कुटाम बांदून हाडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, आज सकाळी दनपरां सांजेर हांवें मागणें आयकून सुमार 50-25 वर्ड ऑफ गॉड आमच्या जिबेर आसून हांव म्हज्या भावाचो, म्हज्या बायलेचो, म्हज्या घोवाचो, म्हज्या भयणीचो, म्हज्या बायलेचो जावं म्हज्या भुरग्याचो मोग करिना. जस्ट आमीच चिंतून पळोवंक जाय, आमीच चिंतून पळोवंक जाय. इकडे पळया परतून म्हज्या मोगाचें न्हू, थंयचे देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. जो कोण मोगान जियेता जावं फुरो तुजेर ना, बऱ्या रीती तुज्या भावा लागीं उलय, बऱ्या लागीं तुज्या भयणी लागीं उलय, बऱ्या लागीं तुज्या आवय बापाय लागीं उलय, बऱ्या रितीन तुज्या घोवा लागीं तुज्या बायले लागीं उलय. हे मोगाचो बांद, मोगाचो संबंद आमी वाडटा आसतना देवसार त्या सुवातेर काम करूंक जायना, देवसाराक त्या सुवातेर रास करूंक जायना. परतून पळया देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता, तो देवा थंय जियेता, तो जो कोण मोगान जियेता दुसरे खंयचें ना. जर आमच्या कुटुंबांत आज मोगान जियेता खंडीत जावन देव रास करता. मात्र न्ही, जे कितेंय तुमी दोगां जाण जेका मनाचेर मागतात देव तुमकां प्राप्त करता आनी फावो करता. हालेलुया, म्हज्या मोगाचें न्हू, मोग आसता तें दुस्मान काय आसना. जावं फुडें आमच्या जिवितान इल्लें सोडून येता. कुटुंबाच्या जिवितान आमी सांगात वर्सान वर्सां रावची मनशां, तें इल्लें सोडून जाता. त्या खातीर आज आमच्या जिवितान जाता तितल्या मोगान जियोक आमी पळोवंक जाय. मोगान जियेता तो स्वयं देवा सांगात जियेता. त्या तुज्या कुटुंबान जे कितें मागताय देव तुका प्राप्त करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी परतून म्हणटा आनी देव ताचे थंय जियेता. पळय तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. आनी परतून म्हणटा की जडतेच्या दिसांक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. हालेलुया, हालेलुया. 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 15 पळय इकडे परत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता, जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता, तोय देवा थंय जियेता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी देवा थंय जियेची जाल्यार आमच्या काळजान आमच्या पेल्या विशयान एक मोग आसूंक जाय. कितल्याय फावटी आमच्याच भावाचें नांव पाड करनाव गी, आमच्याच भयणीचें नांव पाड करनाव गी, म्हज्याच बायलेचें, म्हज्याच घोवाचें, म्हज्याच आवयचें, म्हज्याच बापायचें. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू मोगान जियोंक जेजू आपयता. त्या खातीर आमी दुसऱ्यांक भोव आपुरब्यान मानता. तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण स्वयं आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांव आज हेट करता गे. स्वयं म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांव आज नफरत करता, निग्लेक्ट करता गे. आज स्वयं म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर हांवें केस केला गे. स्वयं आज म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांवें कोर्टांत उबें केला गे. एक घडी चिंत्या, एक घडी चिंत्या. परतून पळय देवाचें उतर म्हणटा की 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 7 भुरग्यांनो कोणीय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत, जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की कित्याक आज मोगान जियेता तो हर एक करूंक शकता, पाडाव करूंक शकता वायटाचेर. आज प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबांत हांव कसो जियेता तें वर्तें जावं. म्हज्या कुटुंबांत आज विशेश रितीन म्हज्या पेल्यांक हांव भोगसून आसा गी, म्हज्या कुटुंबांत भोगसून आसा गी. तांचेले माया मोगान जिवन आसा गी, ना तांचें पाड पळोवन आसा गी, तांचें वायट पळोवन आसा गी, तांकां वयर येवंक दिना गी. जर आमी हांवें जर कितले मागणें करूं दी, कितले मागणें करूं दी हांवें जाल्यार हांव म्हज्या भावाक द्वेशिता, म्हज्या भयणीक द्वेशिता, म्हज्या बायलेक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हांव तांकां इन्कार करता जाल्यार म्हजें मागणें हांवें इल्लें चिंतून पळोवंक जाय. आनी हांवें देवा लागीं राजी जावन परतून म्हज्या भावा लागीं, म्हज्या भयणी लागीं, आवय बापाय लागीं, घोव बायला लागीं आमी राजी जावंक जाय. राजी जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक आमी काम करून जागो करून दिवचें. राजी जावचें म्हणल्यार माया मोगान जियेता थंय देव जियेता आनी देव काम करता. तुमी काम करची गरज ना.
एक्सोडस 14:14 तो तुमच्या झुजतालो. तुम्ही शांत राहा, तुम्ही शांत राहा, तुम्ही झुजची गरज ना. आमी एकाचे झुजोंक जाय. आमी नितीवंतपणान जिवंक आज आमी चड आनी चड सोम्यार आदार मागूंक जाय. वायटा पाट करूंक जाय. दुस्मानकाची वणत कुडके करूंक जाय. सर्गेची ग्रेस काय दिसान दीस आमी आपणोवंक जाय. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. परतून तेच गायन म्हणटा आसतना आमी मागीं आयच्या दिसा आमी कोणाच्या रागार आसा. एक ल्हानशा आस्ती खातीर जाग्या खातीर कोर्टान केस केला गी, जावं कोणें इन्कार केला गी, दुखाय लागी, नांव पाड केला गी, जावं बायलान हांव बरो आसा जाल्यार म्हज्याच कुटुंबादारा गे हांव निश्ठूर आसा गी, तांकां आज दुख येता गी. आज एक घडी म्हज्या काळजाची तापासणी करया. मागया ते जेजू लागी ताची काकूत ह्या सकाळी चेडे मागून घेवया आनी मागया जेसा मोगाळा जेजू सिंहत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या प्रत्येक तरान जेजू आज कितलो कामाना हॉस्पिटल ॲडमीट जातात, कोणाच्या डिलिव्हरीची डेट आसा, मात्र न्ही आज कितलो कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, बेजार आसा, ह्या जणकल्या बाबण्या तुझ्या हातान समर्पित कर. आज आमी तुझ्या लय परत मागता. वै सुमिया जेजू जीवन मुझे दुनिया जाए स्तुति गायन कर सुमिया कर माका सुमिया वै सुमिया मुझे शांती साधन जीवन मुझे जीवन मुझे दुनिया जाए स्तुति गायन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष आज कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आज ब्रेस्तराचो दीस आसा. 4 to 6:15 म्हणशेर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरन विरवण्याचें मागणें आसा. 6:30 to 7 मिसाचें बलिदान, 7 to 9 विशेष आराधन, भुरग्यांक तरणाट्यांक इस्काला चालू जाता आसात. पयलेच सोय मागया तांच्या भलायके खातीर, तांच्या जाणवायन ती वाडच्या खातीर हर एक वेळ जेजू ताका राखूंक सांबाळचे तर मागया. भुरगीं येना जाल्यार तुमी म्हण येया आनी मागया. आमी कोंकणींत ट्रान्सलेट इंग्लिशान जणेकली आमी सांगाता म्हणून आज सांजे ते जेजूक आराधन करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुमेनेच्या जुनाच्या 24th, 25th, 26th ह्या 3 दीस विशेष रितीन आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. शुक्रार सकाळी 8 वरां सुरू जाल्यार आयतारा सांजे 4 वरां मुक्त जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जणेकली तुमी कोण वेळ आसा, टायम आसा, 3 दीस विकेंड जावन आसा, बरें करन एक आपुरबायेची रेसिडेन्सी रिट्रीट करया. कावन्सिलींग आनी सगळें आसतलें आमी त्या सुवातेर आसतले हांव. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें 9702957091 तुम्ही व्हॉट्सअप करा. वेगीच्या वेगी लास्ट मोमेंट राखा नाकात. तो सुचीचो तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी बरोवन दी. आज जाता तितल्या भाव भयणांनी आमी म्हज्या भावाचेर भयणीचेर आज कुटुंबादाराचेर राग आसा जाल्यार आमी माया मोगान जिवंक त्या सोमेले आदार मागया. तांचेर उलया, तांचेर मोगान आज उलया. दुस्मानकाची वणत आमी तुटया. सोम्याचे रास आमी बांदून हाडया. परतच्या टेस्टिमनी आसा. आमेन. पेरपेरीन जॉन पिंटू कणकोलेसून उलयता. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चेडवाचे 28 नोव्हेंबराक काजार बरे भाशेन जाले म्हूण हांव आर्गां दितां. रेशन कार्ड सून म्हाज्या चेडवाचें नांव कमी करूचें आसलें. हांवें रेशन कार्ड एका बायले लागीं दिलें. त्या बायलेन तें कार्ड साणयलें. त्या बायलेक आमकां सणवारा दिसा सांगलें. हांवें रातच्या 3 मिनटाच्या मागण्यान साक्रामेंता लागीं मागणें केलें आनी 5:30 वाजच्या मागणें केलें आनी आमकां आयतारा दिसा 9 वाजता कळ्ळें आमचें रेशन कार्ड मेवलें. हांव जेजूक आर्गां दितां. दुसरी साक्ष दितां. राती 2 वाजता म्हज्या छातीची दूख आसली. हांवें देवाचें उतर रिपीट केलें. त्या क्षणान म्हाजे छातीची दूख बरी जाली. हांव जेजूक आर्गां दितां. तिसरी साक्षी. म्हाज्या कुटुंबांतल्यांक सगळ्यांक बरें नासलें. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान देवाचें उतर दिलें आनी तें रिपीट करीत रावलें हांव. तेतून आमकां सगळ्यांक बरें दिसलें. जेजूक आर्गां दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.
Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Trinity, for all the graces and blessings you have showered on me and my family. I am here to testify. My first testimony is I had given a loan of rupees 2 lakhs to a friend and he was not returning back the money. I approached Brother Prakash's team and they gave me a word of God, Haggai chapter 2 verse 6 to 9, which I recited with faith. In the month of April 2022, this friend of mine deposited the money back in my account. Thank you, Jesus. My second testimony is of my sister-in-law. She was looking for a change in job, but it was difficult. We sent a request to Brother Prakash's team and they gave us a word of God, Philippians chapter 4 verse 6, which we recited with faith. Now she is being blessed with a very good job. My final testimony is of my mother. She was saved from accidents on 2 occasions. On both occasions, she was reciting the word of God, Joshua chapter 1 verse 9 and Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. I thank Brother Prakash and his team for always evangelizing and bringing more and more people closer to the word. May God bless each one of them and their families with good health. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव मँगलोर तावन म्हजें टेस्टमनी दिवंक संतोश पावतां. प्रेयर ग्रुपाक म्हजें पिटिशन दान देवाचें उतर कान घेवन तें रिपीट कर म्हाका मेळिल्ले उपकार साबार जावन आसात. म्हज्या भयणीच्या पुताक सैरीक आनी काजारी बऱ्या तरान जालें. आमकां बरी भलायकी आनी भुरग्यांक काम आनी विजा मेळिल्ल्या खातीर जावं देवाक अर्ग आनी होगळाप. मागणें बसयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या डिवायन प्रेयर ग्रुपाकी म्हजें वंदन. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. हांव दुबय थावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. देवान म्हाका म्हज्या जिणेंत केल्ल्या सबार उपकारां बसत ताका काळजा थावन अर्गा दिता आनी साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावता. हांवें ऑक्टोबरान ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या पुताच्या विजाच्या विशयान एब्रॉड स्टडी खातीर तो वचोंक आसलो. ताचे विजा मेळोवंक इल्ले लेट जाल्ल्या वरवीं हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें ताची विजा बेगी मेळोवंक. विजा मेळ्ळी जाल्यार ही विजा मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या विजान थोडे फॉल्ट आसले ते क्लियर जावन येतले. मागीर ब्रदर प्रकाशान दिल्ले ते वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनंत आसल्या त्या दळा ताचे विजाचे ते पूर्व प्रॉब्लेम बेगीन सॉल्व जाले. त्या खातीर हांव देवाक अर्गा दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी म्हजी सेकंड टेस्टिमनी एप्रिलान आमच्या घराचें हावज वॉर्मिंग आसलें आनी आमी हांगा थावन कार्गो मस्त घराचो सामान आनी पुरा धाडलो. तो टायमार मेळो नातलो देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक परत्यान एप्रील 4 हांवें पेटिशन धाडलें. मागीर आनी आमच्या हावज वॉर्मिंगाच्या पयलेंत तो घराचो सामान पुरा आमकां मेळच्या खातीर हांवें सदांच मागोवंक सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी रिपीट करनंत आसल्या. अजापानी म्हणल्या बरी हावज वॉर्मिंगाच्या मागीर मेळचो आसलो तो कार्गोचो सामान आमचो हावज वॉर्मिंगाच्या पयलेंत 2 दिसा पयलेंत मेळ्ळो. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजा थावन अर्गा आनी होगळाप दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर कंटिन्युअस मागून आसल्याक आनी आमकां देवाच्या उतराची समजणी दिवन सदांच आमकां देवाच्या उतराचो अनुभव करूंक अवकाश करून दिल्ल्या पासून काळजा थावन उपकार आटयता आनी देव तांकां धाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागता आनी तुमचे मिसांव पयन सक्सेसफूल जावं दी म्हणून सदांच म्हज्या मागण्यान तुमचो उडास दवरता. Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. Glorify your name, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.